बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज तावन आमी आमची ही तयारी सुरू करता, उत्मीक तयारी. आनी आयज हे माडयेचेर आशिर्वाद घालून फाल्यां तावन आमी नोवेना सुरू करतले. सायबीण मांयची परब बरे भाशेन समारंभूंक आमकां ह्या नोवेनाच्या दिसांनी देवाचें उतर परगट जातलें. ह्या उतरा वरवीं आमी आमची उत्मीक तयारी करून आमी हे परबेक एके भाशेन तयार जावंक आमी सदांच ह्या मिसांत जावं हांगा कापेलांत येवन वो CCR TV ह्या माध्यमाचेर ह्या मिसां एके भाशेन वांटो घेवन आमकां तयार जावंक हो सहयोग जावन आसा. हाचो बरो फायदो काडूंक आतां आमी हे माडयेचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोमयाचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. देवाच्या दोंगराचो चोडूया, ताच्या मंदिराचो मुया. देवाच्या दोंगराचो चोडूया, ताच्या मंदिराचो मुया. सर्वेस्पराचो पोरवो, Soltongra poros forto, solves porace mondi, soglia poros ut forte, devacha dongra choruya, tacha modira chomuya, devacha बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सोबी आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आतांच आमी माडयेचेर देवाचो आशिर्वाद मागला. माडयेचेर देवाचो आशिर्वाद मागप म्हणल्यार आमकां एक परगटणी फेस्ताची आमच्या ह्या कपेलांत फेस्त जावची आसा. ही परगटणी आयज तावन ही माडी खुणायता आनी ह्या माडयेचेर जितले फावटी आमची नदर पडटली तितलेय फावटी ह्या कपेलांत खरीत भाशेन ह्या आमची ओत्मीक तयारी करूंक ही नोवेना जातली. आनी ह्या वर्सा सोत मानता हो मुखेल विशय घेवन आमी खरीत भाशेन ताचेर एका एका सोताचेर आमी नियाळ करतले आनी एक एक सोत कशे भाशेन आमच्या जिविताक आमच्यान लावूं येता तें पळोवन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक देवाची कृपा आमी मागतले. तर असलेच मनान आमी ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमी जायते फावटी
ही देवाची स्वता आमच्या जिवितांत जियोवंक चुकल्या हें वळखून घेवया आनी आमच्या पातकांचें आनी बोगसणे मागूंक ल्हानविकायेन म्हणुया. हांव पातकी पत्नी सोबत वेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. आयज पवित्र सभा बागेवन जुआंव दे ब्रितू रक्त साक्षी हाची परब समोरमता. ताचे पासत त्रिएक देवाची मोहिमा गाजोवन सगळीं बराबर म्हणया. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सगळीच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवसता. तुझ्या थोर वैभवा पासो आमी तुका वखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुमया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थमिया आमची मागणी आमची ते सवा ह्या मिसान दवरुया. आयच्या मिसाचेर आमी सोंपून गेल्ल्या सगल्या कॉफ्रारिया दे नोसा सिनेरा द मिलाग्रिसाच्या वांगड्यांक पासत मागुया. आनी तेच भशेन सगल्या कॉफ्रादीच्या वांगड्या पासत ह्या मिसांत आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा सोमेस्त पोरसाच्या उजवाडा बागेवन जुआंव तुज्या रोक्त साक्षाक धिरान आनी निरंतर प्रयत्नान भारतीय लोकां मदें शुभ वर्तमान परगटूंक तुवें कृपा आनी बळ दिली. भावार्था खातीर ताणें सोंसलें त्या मरणाचो उगडास काडून आयज आमी तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलून आमी जिणेन आनी उतरान आमच्या देशाच्या लोकांक खऱ्या भावार्थाची वळख दिवंक तुजी कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भागवन पावलून कोरीतकारान बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणेनो, सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवाक जोडून घेवंक जुदेवाक बरोबर हांव जुदेव जालो. समोर्ती काल आसलोल्यांक जोडून घेवंक जोरूय हांव समोर्ती काल ना तोरूय समोर्ती काल आसलोल्या परी जालो. तशेंच समोर्ती विरेत
आसा तांकां जोडून घेवंक हांव देवाचे सुमोटी विरेत ना आनी क्रिस्ताचे सुमोटी काल आसा तोरी सुमोटी विरेत आसलोल्या पोरी जालो अस्कोताक जोडून घेवन अस्कोतां बरोबर हांवूय अस्कोत जालो थोड्यांक पूण कोशे भाशेन तारण जोडूंक घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो शुभ वर्तमान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमानान खातीर हें सगलें हांव करतां देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार आमचो जवाब जावन दी म्हजें वोंट सोरेस्पोरा तुजें बोलेपण परगडटलें सगलीं म्हणोया म्हजें वोंट सोरेस्पोरा तुजें बोलेपण परगडटलें तुका शेरोनान येता सोरेस्पोरा म्हाका कदींच फोटो दिवं नाका तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय म्हाका निवार म्हाका चीत दिवं नायक म्हजें तारून कोर जबाब म्हजें वोंट सोरेस्पोरा तुजें बोलेपण परगडटलें सोरेस्पोरा म्हजें कोडप जावं म्हाका आसरो दी म्हजो किल्लो जावं म्हजो जीव राख तूं एकलोच म्हजें कोडप म्हजो किल्लो देवा म्हज्या नुस्त्यांतलो हातांतलो म्हाका निवार जबाब म्हजें वोंट सोरेस्पोरा तुजें बोलेपण परगडटलें दोनिया तूं एकलोच म्हजो भरोसो म्हजे तोंडे पिरायेंतान तुजेरूच म्हजो विस्वास जल्मांतान तुजेरूच पातयेन आयलां आवयच्या कुसव्यांतसून तूं म्हाका राखताय जबाब म्हजें वोंट सोरेस्पोरा तुजें बोलेपण परगडटलें म्हजें वोंट तुजें प्रमाणीक परगडटलें दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें देवा म्हज्या तोरणे पिरायेंतान तूं म्हाका शिकयत आयलाय अजून पर्यंत तुज्या ओतोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां जबाब म्हजें वोंट सोरेस्पोरा तुजें बोलेपण परगडटलें उद्गाराक सगलीं उबी रावया सोरेस्पोरा सोय सोय सोरेस्पोरा सोय सोय निती खातीर जी कोण सोंसतात ती कोरेंच बागी स्वर्गीचें राज कोरेंच तांचें सोरेस्पोरा सोय सोय सोरेस्पोरा सोय सोय सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं भाग्योंत मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान स्नान दातार जेवणाचें सीस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय हेरोदियास नांवाचे आपले भावा फिलिपाची बायलेक आपली भायर केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जुआवांक धरलो आनी खोडे सांकल्यो बांदून बंदखणींत घाल्लो कारण जिवांव हेरोदीक म्हणटालो तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरल्याय तें सारकें न्हय पूण हेरोदियासीच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली पूण तिका तशें करूंक मेळनासलें तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जिवांवांक भियेतालो आनी ताका राखतालो तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी तरी खुशी मनान ताका कान दितालो बरी एक संद सांपडली हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या कुंवरांक सभावाद्यांक आनी गालिल्याच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें आनी तेच हेरोदिसीची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताचे सांगात्यांक जेवतल्यांक तें मानलें तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें तुका जाय तें म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका दितलों
आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशें तितलें दितलो म्हजे राजवडीचें ओत जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नानदातार जोहांचें शीश माग. बेगी बेगीन भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नानदातार जोहांचें शीश एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. राजा दुखाभरीत जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पावण्यांचे विडेक पडोवन चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जोहांचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बणकणींत ताची गोमटी कातरली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस येवन ताची कूड व्हरून ताणीं ती एक समाधींत निकी पिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानये. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेसून एक कडेन आमकां शुभ वर्तमानांत म्हणलां, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार ताच्यान पीक दिवंक जायना. जरी ही उतरां जेजू खूब म्हारग पडलीं, कित्याक आपले प्रवादीक आपोवणी तो जियेता आसतना ताका जायते तरेन कश्ट आयलो. ताका ओतम्यान, मोनान, कुडीन सगळे तरेन कश्ट आयलो आनी मागीर खुर्साच्या पलंगार चडयलो आनी भशेन ताका जिवेशी मारलो. पूण हें जेजूचें कर्तूब मागीर उपरांतल्या क्रिस्तांवांक जायत्यांक एक स्फूर्ती जाली. मारतीर कशें धर्मा पासत मरूंक तांकां स्फूर्ती वो इन्स्पिरेशन जालो. आनी आयज पर्यंत जायते जाण धर्माच्या मोगाक लागून आनी क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाक लागून मारतीर कशें मरतात, रक्त साक्षी जातात. आनी तांतलो एक रक्त साक्षी जाची परब आयज आमी समरमता तो जावन आसा पागियोन जुआंव दे ब्रीथ. पुर्तुगालाच्या देशांतलो हो नागरीक आनी 15 वर्सांचे पिरायेर तो याज्ञीक जावंक सेमिनारींत भितर सरता आनी मागीर जेजुईत संस्थेचो तो वांगडी जाता, याज्ञीक जाता. आनी त्या उपरांत ताका ह्या संस्थेचे वडील आमच्या भारतांत धाडटात, आमचे इंडियेंत धाडटात. आनी आमचे इंडियेंत तो जायतो वावर कोत्ता. तामिळनाडू ह्या राज्यांत तो वावर कोत्ता. ताका रोखडोच मदुराई मिशन हाचो वडील नेमतात आनी थंयसर वावर कोत्ता आसतना ताका जायते सोंसचें पडटा, जायते कश्ट तो अणभवता. आनी मागीर तो पुर्तुगालाक वेता आनी पुर्तुगालाक आपल्या गांव देसांत गेलो म्हणटच ताचें सगळें आयकतात आनी ताची फामील, ताची घरचीं म्हणटात, आतां परत इंडियेक वचचो नाका, आमचेच बरी तूं राव. पूण जुआंव ब्रीथ तसलो न्हय, भियोवपी न्हय. आपणें धर्म परगट करूंक जाय. कश्ट संकश्ट केदेंय व्हडलें येवं आपणें भियोवंक फावना हें तो बेस बरें जाणो आसलो. आनी तो परत थंयसर येता. हे मदुराई मिशनांतल्यान आपलो वावर एके भशेन कोत्ता आसतना ताच्या जिवितांत जायते एके भशेन बदलप करूंक ताका दिश्टी पडटा. एक व्हडलो मनीस
5 बायलांक घेवन आसलो. तो ताका कोविडतीर कोत्ता. तो हें सारकें ना म्हूण ताका सांगता आनी भाशेन ताका परत बऱ्या मार्गार हाडटा. आनी एक बायलेक सोगल्यांक एके भाशेन हो व्हडलो मनीस वडील आपापल्या जाग्यार धाडटा. तांकां थंयसरल्यान धाडटा. फकत एकूच बायल घेवन मागीर तो रावता. पूण ही एकली तांचे मदली एका राजाची एके भाशेन सोयरी आसता. राजाच्या भावाची धूव आसता. आनी ती आपल्या ह्या अंकलाक आपणाक अशें अशें जालां तें गमयता. आनी त्या उपरांत हो राजा ह्या जुआंव ब्रितोक आपणा सुरशें आपोवंक फॉर्मोन घालता. आनी थंयसर आयलो म्हणटच तो ताका जिवेशी मारपाचें फॉर्मोन दिता आनी ताची तकली कातरून ताका जिवेशी मारता. हो जुआंव द ब्रिटो जें कितें आपूण शिकयतालो आनी हे शिकोवणे वरवीं आपणाक कश्ट अणभवूंक पडटले हें तो बेस बरे भाशेन जाणो आसलो. तरी पूण तो भियेना. कित्याक आपली दोतोन जी घेतल्या आपणाक शुभ वर्तमान जें मेळ्ळां तें शुभ वर्तमान आपल्या उतरांनीच न्हय पूण आपल्या जिवितांतल्यान आनी कोरण्यांनी आपणें जिवंक जाय हें तो बेस बरे भाशेन जाणो आसलो. आनी तेंच करूंक तो वावुरलो. आनी हो वावर कोत्ता आसतना ताणें जेजूच्या शुभ वर्तमानाक आपल्या रोगतान साक्षी दिली. आयज ताची आमी परब समरमतांव. जेजू म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. आनी जुआंव द ब्रिटो ही स्वताची वाट चल्लो. जेजूची वाट चल्लो. आयच्या शुभ वर्तमानान आनीक एक जुआंव बातिस्त हेच भाशेन स्वताची वाट चलता. तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसा तें सारकें ना हें तो सांगता. आनी हेरोदियस ताचो राग आपल्या काळजांत मनांत घेवन रावता. आनी संदी मेळटा तेन्ना ताची तकली कातरून आपणा लागीं मागता. आयज आमकांय ही स्वताची वाट चलूंक एके भाशेन आपयल्यांत. आनी ही स्वताची वाट चलता आसतना ती सोंपेपणाची वाट न्हय. ही स्वताची वाट कश्टांची वाट. आनी ही वाट आमी चलता आसतना जें कितें जेजू सवें जावं जुआंव द ब्रिटो सवें जावं जुआंव बातिस्ता सवें घडलां तें आमकांय एके भाशेन रावता. हो खुरीस आमकां दर एकल्याक रावता. पूण आमी भियोंक फावना. कित्याक जेजून सांगलां संवसार सोंपो पर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा. आनी ही वाट चलता आसतना जर जेजू आमच्या बरोबर आसा जाल्यार ही वाट एके भाशेन सोंपी वाट जावंक शकता. आनी ह्या पासत आमी आमच्या भावार्था पासत देवाक सदांच आर्गां दिवंक गरजेचें. आनी ही वाट आमी बरे भाशेन चलूंक आमच्या स्वताचो आमकां जाणविकाय आसूंक जाय. जागृताय आसूंक जाय. आनी ह्या पासत नोवेनाच्या दिसांनी सत मानता हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून एक सत ताचेर आमी नियाळ कोत्तले. आनी हें सत कोण भाशेन आमच्यान आमच्या जिवितांत जिवंक जाता तें आमी पळयतले. ही नोवेनाच्या दिसांनी हें देवाचें उतर आनी अदीक करून ताची परगटणी जाता ती आमी बरे भाशेन आयकुची. ताचेर बरो नियाळ कोचचो आनी ह्या स्वता प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक देवाचो पवित्र आत्मो आमकां दर एकल्याक आमी मागुया. हेंच करून आमकां ह्या पवित्र मिसान देवाची काकूत मागुया. आमचो भावार्थ उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक सर पदवीदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकलेच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो. आंकवार मारयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलोल्यांतलो शिवून जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवीदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला.
तुवें तान जिव्या आनी मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकेचें भोगसण कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. बसुया. संसारांतल्यो मोजात पेटो तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो चालल्यो आनी योग्यो ओगोडिता कुशो मांद्यो तुमच्याच मोगाळ पुताक धाडलो बाकी सोयमाताक नेसयलो तोच पेट तुका कोता पळो आनी आमचे काकुतेवो तुमच्याच मोगाळ पुताक धाडलो बाकी सोयमाताक नेसयलो तोच पेट तुका कोता पळो आनी आमचे काकुतेवो म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या दादलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र आदाराक सविस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा भू काकुत्सार बापा, बागेवन जुवांव तुज्या रोग साक्षाच्या उगडासाक भक्ती बरीत मोगान तुका भेटोवंक ही देणी आमी हाडल्यान तितून दोयेन स्विकार कर आनी आमचे खातीर ताची विनोती मानून घेवन तुज्या एकलेच पुताच्या कुश्टा मरणान आनी पुनर्जिवंतपणाच्या आनंदान आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुवांव ब्रीत तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवंक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेचेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत.
आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसली. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सुमया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प सायबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, सांजुजे तिचो पती, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणदारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता. तर आमकां तशें उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पुर्वेन महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. सोशियताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर.
देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, ह्या पवित्र जेवणांत कुडीच्या पोसणा रुपान आमी घेतला ते जेजूचे मास आनी रगत सासणीक सोडवणेची खात्री आमकां दितात आनी आमच्या आत्म्याची पोसण जातात. बागेन जुवांचे विनवणेन आनी ह्या जेवणा वरवीं लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक आनी तांच्या सांगाता सासणाचें जिवीत जडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मातशें बसात. आयज जबाबदारी घेतल्या कॉन्फ्रारिया दे नोसा सिनियर मिलाग्रीस तांच्या वांगड्यांक आमचे दिनवास. फाल्यां मिसाची जबाबदारी आदाव वाडो. नोवेनाच्या दिसांनी सदां सांजे तेर्स आनी उपरांत मीस पावणे 6 वरांचेर तेस जातलो. दर एक दिसा दर एक वाड्याक नोवेन वांटून दिल्लें आसा. तेन्ना मिसाक फकत मिसाची जबाबदारी घेतल्या त्या वाड्याच्या लोकांनी हाजीर जावचें, ह्या लोकांक येवचें न्हय म्हूण विनंती आसा. CCR TV ह्या चॅनलाचेर हे मीस ताची वितरावणी जातली. सगळी वेवस्था केल्या.
पावणे 6 वरांचेर तुमच्यान ह्या मिसान घरा रावन वांटो घेवंक जाता. आयतारा दीस 7 तारखेर सांत सेबस्तियांवाचें पुरसांव कापेलांतावन भायर सरतलें सांजेच्या 4 वरार आनी मागीर परत येतूच मीस सुरू जातलें. पाशेको वाड्यांतल्यान लोकांन चोत्राय दवरची. त्या दिसा मीस वेगळी जातलें तेन्ना तुमी पुरसांवांत भाग घेनासतना कापेलांत आदी फुडें सुमार 5:30 वरांचेर येवन बसचें. ह्या पुरसांवांक फकत 30 कॉफ्राद वांटो घेतले. दुसऱ्यांनी ह्या पुरसांवांत येवचें न्हय. तेन्ना पाशेक वाड्यांतले 10 कॉफ्राद आनी उरलेले 6 वाड्यांतले दर एका PPC जबाबदाऱ्यान तांच्या वांगड्यांतल्या तेग जाणांक कॉफ्रादीची नांवां एके भशेन फातिमा कुलासो हिचे लागीं दिवची शुक्रार मेरेन. नोवेनाच्या दिसांनी येरादारीची मांडावळ बरी जावंक नोवेनाक येतल्या लोकांनी आपली मोटरां तशेंच मोटरसायकल आमच्या कापेलाच्या कंपावंडांत फाटले वाटेन पार्किंग करतना लोकांक स्टेजी वाटेन भायर सरून वचपाक जागो दवरचो म्हूण विनंती आसा. आतां निमाणो आशिर्वाद दिचोच कुमन्यांव दितल्यात आनी मागीर तुमी घरा वचपाचें. वॉलंटियर्स दाखयतात ते भाशेन कुमन्यांवाची मांडावळ सांबाळची. कुमन्यांव दितात तेन्ना आमची सेवाधर्मीक सेवक आनी यादनीक आसतले जांकां 60 वर्सां अदीक जाल्यान तांणी कुमन्यांव वांटूंक येवचें न्हय. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडोवकार.